सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजो हांव परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुमका सोमिया. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 6 वळ 30 आणि 47 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 4 वर्सेस 37 to 40. बापान म्हजे अधीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें, आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करिसो ना. कित्याक हांव सर्गींत हांव देंवन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही, बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक. आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही, ताणें म्हजे अधीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये, बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयचें म्हणून. पुताक देखतल्या आनी सत म्हणटल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळाचें, इस म्हज्या बापाची खुशी. हांवें तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. पुताक देखतल्या आनी ताका सत म्हणटल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळाचें, इस म्हज्या बापाची खुशी. आनी बापाची खुशी कितें म्हणलें जाणा जावन जेजूक वळखूंक, जेजूक सत मानून खंयसर जेजू आसा थंयसर वचून पावूंक खुशी वाडटल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो. काल सकाळीं हांगा रितीर सुरू जाली 8 वरार, आनी हांगासर स्तुती गायन जाताना एक फोन आयलो. हांव ते फाटीं बसून आसलो. कोणी हांगा नवीन येतले हांकां वाट चुकता देखून हांव एक घडी भायर वचून पळय कोण आसो म्हणून फोन काडलो. आनी त्या फोनांत 27 वर्सां पयलें, 27 years पयलें म्हजे सांगाता सोम्याच्या 7th आसलो एकलो भाव पयल्या रितीर मंदिरांत. ताणें म्हाका फोन केलो, फादर तुमचे लागीं अर्जंट उलयचें, तुमचे अकावंट नंबर जायचे म्हणलो. आतां आमी रितीरेंत आसा, तूं म्हाका सांजेर फोन कर म्हळें. आनी फोन बंद केलो. सांजे रितीर जाल्या उपरांत परतून सांजेर अरावंड 6 वरां अशें ताणें फोन केलो. हांव उलयलो ताजे कडेन. हांव खुशी म्हणलो. कितें तुजी खुशी गी म्हूण विचारलें. म्हळ्यार ताका आडनांव आसलें, ताका आमी आपयताले तो बुशी म्हणून. आनी तो संगीत खेळोन आसलो आमच्या टिमांत, बरो एक गिटार वाजयतालो. आनी 1998 इसवेन 1998 हांव आसल्या त्या दुसऱ्या सेंटरांत आपसिगोडा डिवायन मर्सी सेंटरांत, ते व्हडल्या मैदानार आमी 3 दिसांचे कार्य थंयसर पोट्टाच्या पाद्रापांक आपोवन तांचे सांगता आमी मेळोवन 3 दिसांचे सकाळच्यान सांज पर्यंत कन्वेन्शन म्हणटा आमी, बायबल कन्वेन्शन आमी चलयल्लें. आनी हो भाव म्हणालो, फादर तुमी जाणात गी तें कन्वेन्शन आसलें आनी व्हडा संख्यान ते लोक आसलो सगळ्या मैदानार. सांजे सगळें कार्य जाल्ल्या उपरांत तुमी आयल्यात, तुमचें पवित्र पुस्तक ते मेजात दोन तुमी तुमच्या कुडा गेल्यात. त्या दार तुमकां कळीत नासतना हांव भितर आयलो, तुमचो बायबल उक्तो केलो. तातूंत एक म्हाका कावार मेळ्ळें. कावारांत 3,500 आसले. ते हांवें काडले. कित्याक त्या दिसांनी हांव एडिक्ट जाल्लो पियोण्याक आनी ड्रग्साक. आदल्या हप्त्यान हांव कुमसारा गेलो पयलींच्या रितीर मंदिरांत. आनी थंयसर म्हाका देवान कळीत केलें. देखून उक्त्यान हांव तुमच्या लागीं माप मागता. महात्म्यान ते सोरुल्ले फाटीं दिवंक जाय म्हाका. देखून तुमचे अकावंट नंबर दिया म्हणालो. जाय तर तूं गूगल पे कर ना जीपे कर म्हज्या नंबराक म्हळें. आनी थोड्याच वेळान 5 मिनटांनी ताणें 5,000 घाले अकावंटाक. कितल्या वर्सां उपरांत
सोरूल्ले केदाळ असतात कित्याक इंग्लिशांत एक सांगणी आसा इट इज बेटर टू बी लेट देन नेवर इट इज बेटर टू बी लेट देन नेवर आणि वो भाऊ चिंती नाकात आता परतून न्हू त्या पियोन्यांत आसा ड्रग्सांत आसा म्हणून आमच्याच मंगळूरच्या एका प्रायव्हन सिस्टर हांवें केदाळ सांगिल्लें आसा न्ही सिस्टर ॲलिस केदाळ म्हाका म्हणटाली जेरी कुरी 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 मारी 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 म्हणटाली म्हाका तमाशे कर प्रायवंत केदाळांत तिका 80 क्रॉस जाल्यात तिने कुरी कुरी मारी मारी म्हणटाना हांवें म्हणटालें सिस्टर ॲलिस विदाउट मॅलिस म्हणटालें तिच्या त्या बऱ्या कामा वरवीं ह्या भावाक तिणें रिहॅबिलिटेशनान दवर न्हू ताका ह्या कितें म्हणटात सोऱ्याच्या आनी आमाल पिवानाच्या ड्रग्साच्या बंद पासांतावन बंदडेतावन ताका मुक्त केल्लो आनी आतां तो NGO चलोवन व्हरता थंयसर आनी सुमार 30 भुरगीं आसात 12 वर्सांच्या प्रायातावन ड्रग्साक एडिक्ट जाल्ले आनी तांकां थंयसर दवरून तांकां बरें कावन्सिलींग दिवन आज तांकां सारकी वाट दाखोवन तांकां ताणें त्या एडिक्शनांतल्यान मुक्त केला 27 वर्सां उपरांत आमी वाचता न्ही लुकाच्या वांजेलांत वचो 15 आनी 17 लूक चॅप्टर 15 वर्स 17 कितें म्हणटा शेकीन ताका बूद आयली आतां साहित्य आमी आयकलां आमचे पैकी साहित्यांक वैगीन तुमी उडास काड केदाळ तुका म्हाका आमकां बूद आयिल्ली पाटी येवंक कोणाय सरशी न्ही जेजू सरशी पाटी येवंक तुका म्हाका आमकां केदाळ बूद आयिल्ली म्हाका बूद आयिल्ली 33 वर्सांच्या प्रायार भाऊ एंड्रू सांगता ताका आयिल्ली बूद 35 वर्सांच्या प्रायार भाऊ स्टॅनी सांगता ताका आयिल्ली 49 वर्सांच्या प्रायार आनी कोणाक येवंक ना जाल्यार केदाळ येता येजय ना जाल्यार कितें जाता हेच्या वाचपांनी आमकां कळटलें देखून भाव भयणी ना सकाळीं हांव ट्रिनिटीकार येता आमी सांगात येता ना नोव्हेंबराची 1 तारीख ह्या म्हयन्यांत सुरू जातात कितें फेस्तां ह्या म्हयन्यांत सुरू जातात कितें फेस्तां गम्मत्यो आनी कितें काजारां रेस्पेरां हॉलां पुराय बूक जाल्यात केटरिंगाच्यांक बूक केलां कोणा डीजेच्यांक बूक केलां आनी कोणा बूक केलां MC बूक केलां जेजूक मात बूक करूंक ना परत चाप्त्यान एक बरो एक मॅसेज म्हाका फॉरवर्ड जाला मुंबयंतल्या एका मुलुंड म्हणल्या शहरांत एका तरणाट्यान आपणे काजार जावच्या त्या व्हंकलेक ताणें कंडिशन्स घाल्यात बऱ्यांतले बरे कंडिशन्स घाल्यात हें पुराय नवें आयलां न्ही त्या वरीन कितें हें पुराय जाता नाटक कितें पुराय जाता अवस्था त्या विशयांत ताणें अशें बरयलां लंब आसा तें थोड्यो संगती मात उडासा काडया ती विधी चलतना ह्या फोटोग्राफरांनी विडियोग्राफरांनी थंय त्या विधीक म्हणल्यार मागण्याक अडकळ हाडची न्ही व्हंकलेन संस्कृती प्रमाणे साडी न्हेसाचें न्ही ते काले म्हणटात लेहेंगा गुजराती लेहेंगा म्हणटात पळय आनी व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक कोणें उखोवन येवन तांकां एकामेका पळय फाटी मुखार करून किस दिवंक करचें न्ही तांकां तांचेतल्या सोडा मुस्त आसा कोणाक जाय जाल्यार काजार जाय आनी कोणाक जावंक आसा तांकां फॉरवर्ड करता कन्नडांत ती आसा इंग्लिशांत ती आसा अशें म्हणटाना देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां 17 दिता आनी कितें ती 17 आयकोव्या लुकाच्या वांजेलांत अवसर 21 आणि वोल्ड 34 to 36 लुकाच्या वांजेलांत अवसर 21 वोल्ड 34 तावन 30 आनी 6 पर्यंत वयर कितें बरयलां जागृत आसूंक 17
जागृत असूंक सत्राय नाजाल्यार काल कितें जालें पोर कितें जालें या एका हप्त्यांत कितें जालें तुमच्या फुडें आसा काडटा हांगा वाडावळीची रिती जाताना निमाणे दिसा हांगा आमकां खबर आयली हठात आमच्या बहीण लिजाचो पप्पा सरलो मॅसिव हार्ट एटॅक जावन ताजी प्राय 60 वर्सां ताज्या पयल्यान जायते मॅसेज धाडल्याक च्या पियेलाक सकाळींच्या 8:30 वरार हठात आनी हांगा वाडावळच्या रितीन आसलो एकलो भाव काल ताजें मरण जालें ते मामद भाव डेनिस पिंटो वाडावळच्या रितीन ते आसलो फाटल्या हर एक हप्त्यांत शुक्रार शनिवाराय आसलो वाडावळची रिती जावन शुक्रार शनिवाराय तो रितीन आसलो हांगा ताका हठात हार्ट एटॅक आनी बाबा पिटरान म्हाका सदां ते 1 वर सांगता मेळटले मागण्यांत ते ना कित्याक ना म्हणून खबर काडटना गच्चांत हांव खबर आयली तो अंतरला म्हणून आनी काल एक मरण जालें बालाटका 4.5 वर्सांच्या भावाचे आनी एकल्याच्यात फाल्यां जावंक आसा किडनी गळ्या आनी एका भावाचे मॅक्सीच म्हणल्याचे तशें उलयताना जो भावानी वनी म्हणाली ती आतां पोरच्या आदल्या म्हयन्यांत बॉम्बे गेलो 17 वर्सांचो भुरगो हठात 17 वर्सांचो भुरगो देखून म्हजी प्राय उणी म्हाका आनी कितें जायतीं वर्सां आसात म्हणलें चिंताप नाका 17 खंय आनी पोर एक 30 आनी 7 वर्सांचो 40 आनी 4 वर्सांचो 50 आनी 7 वर्सांचो आनी हो बावडेनी 70 आनी 1 वर्साचो देखून तुमची प्राय मुखार दवर न्हू हांव घट्ट निट्ट फिट्ट म्हाका कांय जायना म्हणलें चिंताप नाका बदलाक हांगा जागृत कसली जागृत पळय आयका तुमचे रिस 17 एसो दोळो दवरा 17 एसो दोळो दवरा फेस्ता मार्चांत अमल पियोण्या आमाल पिवानांत आणि हे जिनियेच्या राटावळी आनी जिनेच्या हेर जिनेच्या राटावळींनी तुमची अंतस्करणां दाड्डी जाती अंतस्करणां दाड्डी जातीत खूब दाड्डी न्ही अंतस्करणां दाड्डी जातीत आणि तो दीस चिंतिनातलेल्या वेळार 5 मांड पडले बरी तुमचेर येत चिंतिनातल्या बरी येत कोणेच गॅरंटी दिवंक जायना भाव भयणी तुमी आयकोनात गे डाक्टरा विशयांत 100,000 ताणें ओपन हार्ट सर्जरी केलो गुजरात एकल्या डॉक्टरान यंग डॉक्टर आनी बेंगलोरांत एकलो कार्डियोलॉजिस्ट ICUंत तो विजीट करतना ICUंत आसल्या पेशंटाक पळयता म्हणून थंय ICUंतूच ICU म्हणाले तांणी ताका पळयलो आनी तांकां पळोवंक ना औचित्य देखून हांवें तें कांतार केलें नेमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी नाव निमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती वडी कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो सगळ्यांकी मरणाची भिरांत आनी फाल्यां आमकां गंध मेल्ल्यांची फाल्यां पळया सिमिस्त्र्यो नितळ जातात पोंड नितळ जातात पोंडा बोंतोनी नितळ जातात पोंडा वयर पोलां पडटात पोंडा वयर वाती पेटतात अय आनी कितें कितें जावंक आसा पोंड नितळ जाल्या रे सगळी सिमिस्त्री नितळ जाल्या रे पोंडा वयर पोलां घाल्या रे वाती पेटल्या रे हांगा आमचे भितर मात्र कस्ताळ कितें नितळ जायचे मेल्ल्यांचे पोंड कितें आसूं दी कशें आसूं दी बाबा ते सोडा कांय फरक पडना तुजो पोंड तयार करूंक ये तुजो पोंड नितळ करूंक वचनाका तुका आसतो नितळ कर कित्याक कूड आमची जाता दळ माती तरो कित्याक जळतात पोंडार वाती कूड आमची जाता दळ माती तर कित्याक जळतात पोंडार वाती
मेल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुझ्या कोण राखतीत मेल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुझ्या कोणी मेल्ल्या उपरांत यू रेस्ट इन पीस यू रस्ट इन मड म्हळ्यार कांय फरक पडना देखून कोणाच्या मरणाची खबर म्हाका येताना हांव रेस्ट इन पीस म्हणून बरयना मे सोल रेस्ट इन पीस विथ द प्रिन्स ऑफ पीस म्हणचे हांवें जेजू समय तो शांतींत आसूं दी समाधानांत आसूं दी ससनाच्या जिवितांत आसूं दी म्हण हाच्या पयलें जायते फावटी हांवें तुमकां सांगलां तुजो आत्मो देवाकी जाय देवसाराकी जाय देव वण काडून घेना देवसारी वण काडून घेना देवाक दिसय की देवसाराक दिसय की तो तुज्या हातांत आसा तुजो म्हजो आत्मो देवाकी जाय देवसाराकी जाय देखून आमी म्हणटा देवसार आमी संवसारांतले आत्मे कामायता मनशा कानांत शिमटी घालून पातकां जमयता सगळ्या लोकांक लुसिफेराची वर्दी गाजयता आयकता कोण तांकां व्हरून उज्यांत शिजयता हें पोद विलपीचें पूण हातूंत अर्थ आसा देव साताची कामां करता ताका तुजो आत्मो जाय म्हणून देव विताचें काम करता पवित्र आत्म्या मुखांतर तुजो आत्मो ताका जाय म्हणून देखून तो जाकोबाच्या न्ही जोहानच्या पयल्या पत्रांत 4 आनी 4 सांगता न्ही 2 आत्मे एक संवसारांत आसा आत्मो एक तुजे थंय आसा आत्मो ऐका तुजे थंय पवित्र आत्मो आसा जाल्यार संवसारांत आसल्या आत्म्या प्रास तुजो आत्मो बलिश्ट म्हणटा ऐका पूण भुरग्यांनो तुम्ही देवाच्या घराण्याची आमी देवाची भुरगीं कालच्या शिकोवण्यांत आमी आयकलां आमी देवाची भुरगीं देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवादेचेर जैत वेल्ली वडोच्या शिकोवण्यांत तें आयकले येतलो खाळ कपाटी प्रवाद येतले तुका जेजूतान पयस करतले खऱ्या सताच्या काल म्हणटा त्या संदेशांत हांव तुका पयस करतले सुवार्थेंत हांव तुका पयस करतले ह्या संवसाराच्या वडण्यांक वस्यांक आशेक तुका वडतले कपाटी प्रवाद्यांत हांव जैत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेले आत्म्या प्रास चड बळा दे तुमचे थंय कोण आत्मो आसा पवित्र आत्मो आसा जाल्यार तो आत्मो पवित्र आत्मो संवसारा सवे आशिल्ल्या खोट्या अशुद्ध आत्म्या प्रास चड बलिश्ट देखून आज खंयचो आत्मो तुका म्हाका आमकां चलयता म्हणल्यार आमकां विचारूंक जाय देखून आत्म्याची भाशा विजोडा न्ही कुडीची जोहानच्या वांजेलांत अवसर 6 वळो आनी 63 आनी 3 जायते फुडें हांवें आजो उल्लेख केला जॉन 6:63 आमी कुडी खातीर जियेता खावचें जेवचें न्हेसचें काम करचें शिकचें काम बदलूचें हें काम नाका तें काम जाय आमकां चड सांबाळ जाय खंयच्या कर्माक ऐका जीव दिवचो प्रेरक आत्म्याक मनीस खंयच्याय उपकाराना हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची मनशाची कूड खंयच्याक जेजून सांगले उतार आपल्याशी सांग जीव दिवचो कोणे सकाळी हांवें कालच्या शिकोवण्यांत हांवें काल एक दाखलो दिलो बावरीचे शिकवार ताजें एक्सिडेंट जावन 2 म्हयन्यां न्हू ताका काम करूंक जायना आनी तो पयलीं काम करतलो जाल्यार 3 दिसांचें काम करतलो जाल्यार शुक्राच्या सोनवाच्या हांगासर रेत्री घेवच्या खातीर तो कुलीचें काम करतलो देखून आतां काम करूंक जायना ताणें म्हाका उलो दिला फादर म्हाका थंयसर इल्लें तरी काम करूंक दी हांव थंय रावतां म्हाका शुक्राच्या सोनवाची रेतीर सुकोवंक नाका म्हणून देखून हांवें काल तुमकां सांगलां ताका हांवें काम करूंक आपोवंक ना हांगा रावून जेवच्या पांयां तळा सगळो दीस विनोण्यान बसूंक आपयलां आनी ताजो कितें वखदाचो खर्च आसा सगळो हांव दिता कालच्या शिकोवण्या सांगलें न्ही ती शिकोवण आयकून भाव ऑझी तुमी जाणात भयण शांती सोगू आमच्या वलिशाचो डाडा ताणें सकाळी म्हाका वॉयस मॅसेज धाडला कालच तुमी उलो दिला न्ही फादर त्या भावाचो खर्च वखदाचो खर्च हांव पळयतां फादर म्हणून हाच्या पयलीं हांवें सांगलां तुमकां हांवें तुजें म्हणजे आमचें काम जाय एक आत्म बाचाव करचें काम जाकोबाचें पत्र अवसर 5 आनी 19 ऐका जेम्स चॅप्टर 5:19 न्हय आमचें मेन कन्सर्न म्हणटा आमी आमचें मुख्य काम न्हय संवसारीक काम ऐका खंयचें काम म्हज्या भावा भयणीनो तुमचे भितरलो कोणी एकलो सताच्या वाटेतान पयस गेला तर आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत आनी तुमच्या पैकी कोणी एकलो ताका पाटी हाडीत तर तो इतलें जाणा जावं जो कोण पातकी मनशाक
सूख वाटेतान पाटी हाडता एका पातकी मनशा सूख वाटेतान फाटी हाडटा तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता एक आत्म बचाव करता मात्र न्ही आणि जायत्या पातकाचे बोगसाणे आणि सोडता आपल्या पातकाच्या बक्षाने जोडता आणि आपणा सोयी आत्म तो सांभाळता देखीन आज एक निश्चय करा ह्या फुडें आत्म बचाव करचें काम करीसे नाही कोडीक वय जांपरो आत्म बचाव जाताना खंडीत जावन आमी आमच्या आत्म्याची जतन करता तसो आत्मा तुका म्हाका आमकां प्रेरण दिता आनी तुजे कडेन कितें आसा तें हेरांक स्वामी वांटून घेवं कशें ह्या भावाचो धक्को हांवें दिलो सकाळी काल ताणें शिकोवन आयकल्या आज सकाळी म्हाका वॉयस मेसेज घाल्या हाज्या पयलीं तुमी जायत्यांनी देवाचें उतर आयकलां मात्र न्ही त्या प्रमाणे तुमी त्या उतराक तुमी पाळो दिला कित्याक देवाचें उतर स्विकार केल्ल्यांक जेचे एकवटांत आसल्यांक आमकां हर एकल्याक कळीत जालां जेजू थंय मेळटा संसद न्ही मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजून देवचो संतोष तो कोणूच देवचो ना मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना जेजू देता संतोष तो खंयसरी मेळचो ना म्हजो जेजू म्हजो सौमी म्हजो राजा म्हजो जनी म्हजो जेजू म्हजो सौमी म्हजो राजा म्हजो धनी देखून आज भाव भयणीनो पयले हांवें आनी तुवें आमी आमचो आत्मो बचाव करूंक जाय आमी हेरांचे आत्मे बचाव करच्या पयलें तुवें आनी हांवें आमी आमचो आत्मो पयलें बचाव करूंक जाय आनी आत्मो बचाव केदार जाता हेच्या पयल्या वचमंत आमी आयकुया वयर कितें बरयलां थंयसर जन्माच्या बुकांत वचवा 3 वळी 1 तो 9 आयका जन्माचो बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 वर्सेस 1 to 9 वयर कितें बरयलां बरें आसो आनी खोट्यांचो शेवट बरें आसो शेवट कितें खोट्यांचो शेवट कितें आनी कालच्या हांवें सांगलां न्ही ते परतून वाचून काड कित्याक म्हळ्यार गरजेचें तें हांवें सांगिल्लें काल रेवलेशन 22 वर्स 11-12 रेवलेशन 22 वर्स 11-12 वायट करतल्यांक वायट करून सोडा बरें आदरतल्यांक आनी बरें आदारूंक सोडा वायट आदरतलो आनी की वायटूच आदारू ताका वायट आदारूंक सोडू खोटेपणाच्या उपरांत लोळतलो कोण खोटेपणाच्या उमरांत लोळटा ताका आनी की त्यांच्या उमरांत ताका लोळोंक सोडू बरें आसालीसो बरें सालींतच आनी की फुडें सर बरें आसालींत आनी की फुडें सरू आनी बागेवंचिनी जियेतलो बागेवंचिनी आनी की वृद्धी जावं देखून सांतीपणाची जिनी न्ही मेल्ल्या उपरांत काल आमी जीव आसतना म्हणून कालच्या शिकवण्यात हांवें तुमकां सांगलां तूं भाग्यवंतपणांत आतां जी येता तूं भाग्यवंतपणांत सदांच उरतलें सांगलें लिव वीथ जीजस यू वील डाय वीथ जीजस फॉर एवर एंड एवर यू वील रेस्ट वीथ जीजस हांव आतां जेजू सवें वयतर मरतना हांव जेजू सवें मेल्ल्या नंतर हांव सदां काळ जेजू सवें जर तर आतां हांव जेजू सवें ना खंडीत मरता न्ही जेजू तुज्या उल्याक कितें म्हणटात उलो मारता तो येवचो ना आनी तूं जेजू सवें आसचो नाय देखून हांवें मिसाच्या सुरवेक सांगलें तूं कोण आसोवें तुजो संबंद एकवट संवसार आसो वेंगी तुजो संबंद कोण आसोवें हाचे पयलीं म्हज्या शिकवणेंत हांवें सांगलां हे दोन गरजेचे देवासोवें संबंद आसल्यार मात पेल्या सवें संबंद तो देवासोवें बरो संबंद पेल्या सवें बरो संबंद तुजो आसा जाल्यार तो देवाचो मोग एकामेकाचो आमी हांगा संवसारांत आसतनाच जोडला आनी तो एकामेकाचो आमी वांटून घेतला तर त्याच मोगांत आमी उरतल्या जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक नित्य शांती आतां तूं जे कोटांत आसा जाल्यार आतां शांती आनी उपरांत सदां काळ नित्य शांती देखून बरें आसो आनी खोट्याचो शेवट कितें बरें करून थंय देवाचें उतर आमकां 17 दिता आयका
प्रामाणिक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. तरी तुजो आत्मा देवाच्या हातांत आसा तरी कितें जायचें हांवें तुवें आमी प्रामाणीक जायचे म्हणजे निर्दोश जायचे. कशें निर्दोश कशें प्रामाणीक जायचे. जॉबाच्या बुकांत वचवार एक वळी एक ऐका. जॉब चॅप्टर 1 and verse 1. ऊस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो, निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. आतां हांगा देवाचें उतर आयकूंक मेळ्ळें. आतां जॉबाच्या विशयांत आमी आयकता आनी सारकें आमकां समजता कसो जॉब भायल पुरपुरताली भुरगीं उपराटलीं तपातकी जीन तीन जीवन आसल्यार जॉब कितें आसलो देवाक विश्वासी आसलो, निर्दोशी आसलो, प्रामाणीक आसलो. देखून निमाणी घडी पर्यंत देवाच्या कितें म्हणटात होगलेक एक तो पात्र जाल्लो. देखून आतां कितें आसलें प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देखून कितलो तूं विश्वासी, कितलो तूं प्रामाणीक, कितलो तो नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत. देखून ह्या घडी येता न्हय म्हणजे आतां परिस्थिती वडोली भावान आमकां सत्राय दिल्या आनी आनी मुखले दीस कठोर कठोर कठीण कठीण परिस्थिती अशी जातली की भाव भयणीनो. देखूनच आमकां पवित्र आत्मा असो चलयता मात्र आमकां जागयता. कितें जावंक आसा म्हणलें बेगीच तुमकां कळटलें. कसले आखांत येवचे आसात. देखून जागृत रावा म्हणटा देवाचें उतर. फाटीं वर्सांनी जागृत रावा पेस्ता मार्चांत आनी ते मुखली वळवास 35. संवसारांची येतल्या संवसारांची येतल्या समेस्त मनशांचे तो दीस येतलो. समेस्त मनशांचे तो दीस येतलोच. देखून घडची आसात त्या सर गडितांतले तुमी शाबितायेन सुटोवंक आनी मनशा पुता समोर उबे रावंक तुमी योग्य जायशे. हें जायचें म्हणजे मोर्न कशें जातालें, कोण बँड वाजयतालो, खंय म्हाका पोण मेळटलो, कोण म्हाका खंय मरतलो तें न्ही. आज कितलो खर्च त्या निर्जीव कुडी खातीर, मोर्चरे खातीर आनी काल्या खातीर, रेंजरां खातीर आनी काले पेटे खातीर, पोंडा खातीर आनी काले तो पयलें जीव आसतना ह्या जेजुसाची येवच्या खातीर उतार आयकोवच्या खातीर करची हा भावा भयणीनो. ते पोंड बांदच्या खातीर आनी पुराय थंय कुसाडाय मात्र आसता, कांय ना थंय पोंडांत. तितलें थंय करचेच्या बदलाक हय करा. जेजूच्या काळार कोणी तशें करनातले, इतलो खर्च नातलो. आतां पुरो कितें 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 कितें. आमच्या मुस्लीम भावांतल्यान आमी शिकायचे. कोणी अंतरले त्यात ते दिसा कोणाक राखनात मेल्लो राखताय सांगा. मागीर तुमी कित्याक राखायची. आमचे हिंदू भाव जाणात की तुमी दीस बुडच्या पयले गोबर मेळटा सगळ्यांक की खबर, पूण तो जाता गोबर. ती निर्जी कूड पळोवची एकच. मागीर त्या घरा येवन कुटुंबाच्यांक मेळोवन तांच्या सांगता येयले तांकां बुजोवन दिवची एकच. आतां तो कूड आसतना जाल्यार तुमी येता ताका बुजोवन दिवंक की जीव आसल्यार बुजोवन दिवंक. ताका वेगळी मातये पळोवन हांगा उरल्यांक बुजोवन दिवंक मागीर आमकां मेळना. कोणे बदलेलां हें सगळें. जेजून ते लाजाराक पोंडांत थंय दवरलो 4 दीस. वय मू ना मारतो तो येता पर्यंत दवरया आयसान दवरया मरचेरीन दवरलो की. आज आमी मेल्ल्या मनशांक चड हें कितें दिवन आसा, मोल दिवन आसा, कितें म्हणटात बांदून आसा आनी जीव आसतना आमी पुरो विसरोन आसा. देखून कोंकणीन ते गाद आसा न्ही, मेल्ल्या म्हशीक 4 कुट्टी दूद सोड. देखून ही श्रद्धांजली. तुमकां बेजार जाता जावं प्रभू ते सत जाणां जाया. आमकां आज जायचे हांवें तुवें आमी तयार आसलें जायचे. आमचो आत्म नितळ आसलो जायचे. केन्नाय वचोंक तयार आसलें जायचे. कोणूच नाका हो आसा तो आसा येता येना. हांव सदांय अशें मागता तुमकां इल्लो झटका जावंक पुरो. हांव सदांय मागता सोमी म्हाका तूं उखल व्हरतना म्हजे कुशीक कोणें आसचें नाका म्हळें हांवें. कोणें कळचेंच नाका म्हळें हांवें. तुमकां झटका लागलो तूं. कोणाक कळीत नासल्या बरी तूं म्हाका उखल व्हर सोमी म्हणून सदांय मागता. कोणाकच कळीत नासलेल्या कळीत करिनासतना.
केन्ना आयकोना न्ही तुमी तशें आसायचें तुवें कित्याक नाजाल्यार तुमकां मागीर कळटलें म्हजें म्हणलें कोणी ना ह्या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत ना आवय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती ना आवय ना बापोय सांगला हांवें सर्वांकी भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती म्हजे म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार देवंक सांगात खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ह्या संवसारांत खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडा ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो भाऊ जावं भयण जावं कोण म्हजे सरशी रावलो ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो सैरो जावं इश्ट जावं कोण म्हजे सरशी रावलो म्हजी म्हणलें कोणी नात ह्या वेळार देवंक सांगा खबर जाली जिणी म्हजी वेळा संवसारान खबर जाली जिणी म्हजी एक सुरो जल्मलो जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो सकड सांडून हांव गेल्लो एक सुरो जल्मलो सकडा संगी जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून आतां सकडांक सांडून सगळें सोडून वचूंक आसा त्या दाळा मात आमी आनी कितलें बरें करयेत आनी कितलें आमी प्रामाणीक जावयेत आनी कितलें आमी देवाक विश्वासी रावयेत आनी कितले आत्मे आमी बचाव करयेत हें गरजेचें बाब मुखार आयका आनी कसलें सुद्दां तांकां लागचें ना ना तूं सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार खंयचे सोडली भावान सांगलें न्ही बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली एक कश्ट ह्या तुजी परीक्षा तपासणी खंयचेच कश्ट या दगद तुका लागचें ना तर तूं सोम्याच्या हातांत पडलाय तर प्रामाणीक मनशाच्या आत्म्यांत सरस्वच्या हातांत आसात तर आनी पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेल्यांशी दिसली पिशांक तो मेलो अयो संवसारी मनीस पळय कोणी मेलो अंतरलो म्हणटा न्हू दूख पावता कंत उसारता मात्र न्ही भियेता कावज येता हांव केदार संतोश पावता ना ताका ताप ना ताका शेळ ना ताका कोंकली ना ताका दरकाल तोंडात एक हप्तो जावन आतां 9 दीस त्यो कळ्ळें हें पाडवाचे रेतेरे सुरू जाले आनी की सुटाना तांच्या अर्द्यान तो येताय सांगा खंत आसा गे बेजार आसा गे दुस्मान आसात गे राग आसा गे मस्तर आसा गे जिद्द बारीकपण आसा कुसाडे आसा कितले भागी पळया ते कितले भागी पूण ताच्या पयलें तुकाच तूं भागी काल सांगला न्ही कोण तो भागी कोणाचे ते सर्गीचे राज म्हणले कालचे शिकोवन आयकल्या ते आनी मुखार तांचे भायर सरप एक निर्भाग आनी आमचे तावन तांचो वेगळो आसा एक सत्यनाश कसो दिसलो कोणाक हें पिशांक अयो गेलो गी मेलो गी जालें गी पिशांक ओ ताजो सत्यानाश जालो म्हण चिंतात पूण ती शांतीन आसात बरें कितले सत वळे गेल्ली मेल्ली संवसार सांडिल्ली आदेवस म्हणून गेल्ली कितें आसात शांतींत आसात समाधानांत आसात आनी मनशाच्या दोळ्या मुखार तांकां शिक्षा भोगूंक मेळ्ळी तरी अमर जिवीत असो पूर्ण बरवसो तांकां आसलो अमर जिवीत जावं पिडेन तो वळवळला ती शिक्षा म्हणून तुमी चिंतात न्ही त्या पिडेन ती तो देवाक घट्ट म्हळ्यार जॉबा बरे विश्वासी रावला तर अमर जिविता खातीर तें सगळें ताणें सोसून व्हेलां ती कश्ट कालच्या सांगल्या न्ही गी माथेवाच्या वांजेलांत आनी आवस्वर 5 वळ 11 आनी 12 मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11-12 म्हजे पासत
तुमका अकमान सोसून अकमान सोसूंक दगदणी बघून दगदनी बघूंक आणि सर्व तरांची गडपांकन सहतरची गडपांकर तुमचेर आड उलयतात तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत ते आयको जाल्यार मेळा जाल्यार तुम्ही कितले बागी भागी संतोष आणि उल्हास पावा देखून आमार जिवीत असो भरोसो दोन तो जियेत आहे मनशाक देवान कित्याक रचला जानवाच्या बघांत वचो 2:23 आणि 26 ऐका बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 2 वर्स 23-24 मनशाक देवान कित्याक रचलो कित्याक देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्याच सैमाच्या सारख्या रुपासो ताका केलो ते सारके आनी सोय गांयोक आमकां वचोंक आसा न्ही ही माती गांयोन आमी मातयेक दन रावल्या तुजी कूड कितें मनशाची कूड दवणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाती श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव खालच्या शिकवण्यात सांगितलें कितें रचलां तें सकट नासतलें कितें आसलें तें मात उरतलें तुजो जीव रचल्लो न्ही तुजो जीव आसल्लो तुजो आत्मो रचल्लो न्ही तुजो आत्मो आसल्लो तुजी कूड रचल्ली मातयेंतल्यान आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो खाली पाटी खाली सतांनी आयिल्लो तूं एक मतीन कनसया बांबयन कितें देवान रचलां सूर्य चंद्र नखेत्रां आकाश भूमंडल आनी कितें दर्यो न्हंयो बांयो गुडे दोंगर पुराय फालकी रान आनी कितें रूख झाडां फुलां फळां सगळे मनजात्यो जीवदाळ्यो आनी सक्कड नासता खंयचेच वराना शाश्वत न्ही तें धन रावा नाकात देखून आनी कंतार केल्लें कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना म्हजी मोटर गाडी म्हजी घटमूट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना म्हजी मोटर गाडी म्हजी घटमूट बॉडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना केदाळी मागीर वचून कंतार परतून म्हणून नियाळ करा येतात गिवळ्या कोणी म्हणी तेदळ आमकां आनी कितें उरता कितें बाळटा कोण देवाची खुशी करता तो मास आसनाक आनी देवाची खुशी कितें विज्ञान काय आयको मेळटलें शुभ वर्तमानांत बाप कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार विज्ञान आमकां आयच्या दिसा कळटलें तें मात उरता आनी बाळटा देखून ते आमार जिवितांत आसात कितें वाचलें तुवें जानवाच्या बुकांत वाचता 2 आणि 23 आणि 26 देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो देवान मनशाक अमर जिविता खातीर रचलो आपल्याच सैमाच्या सारख्या रुपासो ताका केलो आपल्या सारक्याच्या रुपासो ताका केलो पूण पूण देवसराच्या मोसरान मरण संवसारांत रिगलें हें मरण म्हणलें हें कुडीचें मरण न्ही आत्म्याचें मरण ससनाचें मरण आमी पयल्या मरणाक भियोनूचो दुसऱ्या मरणाक भियेचें म्हणटा देवाचें उतर दुसरें मरण कितें आत्म्याचें मरण ससनाचो उजो केस गंदा कसो सरोवर हांगा वाडवाळची रितीर केल्ल्यांक तें सारकें समजलां कुडीच्या मरणाक कोणेच भियोवचें न्ही आमी मरना म्हणटा देवाचें उतर कोरिंथांना पयल्या पत्रां वचोर 15 आणि 50 आणि 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 15 वर्स 51 आमी मरना म्हणटा ऐक आतां एक गूट हांव तुमकां सांगता आमी सकट मरची ना पूण आमी सकट रुपांतर जातल्या कसो ताबोर गोड्या जेजू रुपांतर जाल्लो तशें आमी रुपांतर जातल्या ताचे पयलें 50th वास मुखार 50th मुखार वास 54 मुखार वास अशें आसता बाबानो इतलेंच हांव तुमकां सांगूंक सोदता आतां ऐका मरच्या विशयांत ऐका मेल्ल्या विशयांत ऐका रक्ता मासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना तुज्या रक्ता मासाक देवाच्या राजांत वांटो आसचो ना आनी वा जें कितें विनाशी आसा ते अविनाशी आसलेल्यांत वांटो घेवचें ना विनाशी आसा कितें रसल्लें आसा ते अविनाशी आसल्या सगळें वांटो घेवचें ना पळय न्ही चर्चत जाणा जाया आनी आतां एक गूट हांव तुमकां सांगता आमी सकट मरची ना देखून आसलें आसतलें सदां काळ आसतलें पण रसल्लें नासतलें वेतलें आनी संपून तरान मायाक जातलें देखून हांव तुमकां एक गूट सांगता कितें तो गूट
आम्ही सक्कड मोरची आम्ही ना मरची ना पूण आम्ही सक्कड रुपांतर जातल्या रुपांतर जातल्या आनी एक खिणा भितर दोळे दांपून उक्ते करचे भितर निमाणे तुतोरेच्या आवाजाक हें घडतले घडतले तुतोरी वाजतेली आनी मेल्ली अविनाशी जावन उठतेली आनी आमी सोमेस्त रुपांतर जातली आता अविनाशी जावन उठतले म्हणटा न्हू कुडी समेत उठतले म्हणटा तांचो म्हळ्यार तांचो जीव आत्मो अविनाशी जावन ससनाच्या ससनाक उरच्या खातीर उठतली आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसची गरज देखून ते अमरपणाक आमी अमरपण पांग रिजे भाव भयणीन ते अमर कितें तुजो जीव अमर तुजो आत्मो अमर कितें देवात हांव आयला देवाच अशी पाटी वचूंक हांवें सांगलें आत्म परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा ये आत्मा मागीर बुकार वाच आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली कितें ती सांगणी एका जैतान जैतान मरणाक गिळून सोडले जैतान मरणाक ह्या कुडीच्या मरणाक घेवन सोडलें खंयचें जैत आत्म्याचें जैत जोडा तुजो म्हजो आमचो आत्मो जैतेवन जायचे कसो जेजो जैतेवन जावन महिमेवन जावन पुन्हा जिवंत जावन बापाच्या महिमेंत थंयसर सगळींच्या राजांत आसा ससनाच्या त्या महिमेंत भागीदार जावन आसा तशें देखून ह्या जैतान मरणाक गिळ्ळे आनी ए मरणा खंय आसा तुजें जैत जैत ए मरणा खंय आसा तुजी कुंच देखून आज कितें म्हणटात लोक ह्या कुडीच्या मरणाक भिवन भिवन आत्म्याच्या मरणाक आज विसराला आत्म्याचें मरण कितें म्हणलें जायत्या लोकांक कळीत ना देखून हांवें हाजे पयलें साहित्य सांगलां मोर्चो मनीस अशें चिंता खंय नानु सत्ता ನಂತರ ನಾನು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಶಿವರಾಮ್ ಕಾರಂತನ್ ಕಿತೆ ಮಳ ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವ ಬದಲು ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನಿನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸು आमकां मरतना हेरांची कंत हांव मेल्यार कोण सोलोवन व्हरता तो सोलोवन व्हरता हांवें सांगलां इज द बॉस हें काम म्हजें न्ही पवित्र आत्म्याचें हें काम न्ही म्हजें सांगता वावड करता जाल्यार तुमचें भिये नाकात हांगासर सेवेंत आसल्यार कोणें चिंतचें नाका हें काम म्हजें हें काम म्हजें हें काम आमचें न्ही हें काम पवित्र आत्म्याचें पावलाकी त्याच पवित्र आत्म्या सोलोवन व्हेल्लो ह्या पावलाकी सोलोवन व्हरता तोच पवित्र आत्मा आनी मुखार येवच्या पावलांकी तोच पवित्र आत्मा सोलोवन व्हरता ताजें काम रावता ताजें काम रावता देखून तुमच्या मोतीन हें आसा जाल्यार काडा जेरी उपरांत कोण घालता गरी म्हणचें नाका आसा बार जाणां घेत तूं बैल विचारतात की थोडे ह्या जाकांनी विचारलें जेरी मेल्यार ताका पुरतलें आनी कितें करतलें जाप तशी दिजे ताका विंचून काडला कोणें विंचून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडा तुजें केलाय विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय देखून आसा बार जाणां की न्हू तुमच्या हाजे विशयांती घरच्या विशयांती म्हजे उपरांत कोण सांबाळटा बायले बैल्या भुरग्यांक आनी कोणें सोडा न्ही तांकां हाडलें कोणें अस्तित्वाक हाडलें कोणें तुमी परमिशन दिल्लें गी तुमी विचार हाडिल्लें गी तुमी जोड हाडलें गी सांगा रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां राखता रसलो देव आमकां पोसो देव आमकां राखता स्तुती करुया स्पोराक वाखानुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वे स्पोराक वाखानुया धन्या देवा अशें तुमच्या भावार्थांत घट जाया रसनार तूं रसना तुजें नांव पवित्र जावं रसनार तूं रसना तुजें नांव पवित्र जावं
आं मुखार थोडेच कश्ट सोंसल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. न्ही थोडेच कश्ट तूं जल्मातानय थोड्योच कश्ट भायर येवंक आनी वेतानय थोडेच कश्ट भायर वचूंक. चिंता चिंता आवयच्या कुशींतल्यान भायर येता न्ही नासून आयिल्ल्यात की कश्टान आयिल्ल्यात आं आनी कूड म्हळ्यार तंबूत आनी भायर वेताना नासून येता गे इल्ले आं गेल्ल्या उपरांत मागीर कूड पिताय अय्या आतां सकट तयार आत गे म्हणून तशें जाल्यार आमी येता म्हणून थोडे कश्ट सोंसिल्ल्या उपरांत तांकां भरपूर आशिर्वाद मेळटलो. आशीर्वाद उजवाड संतोष संतोष मोग तो मोग शांती तो शांती समाधान तो समाधान कितें म्हणटात ग्रेस्काय तो ग्रेस्काय सर्गीची. आनी कित्याक देवान तांची परिक्षा केली आनी आपणा सवय आसूंक ती योग्य म्हूण ताका दिसून आयलें. हें गरजेचें. हर एक घडी ताजे उतार दिवन देव तुजी म्हजी आमची परिक्षा करता आनी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता तर उतार आमी नियाळ करन ते स्विकार करन वैसम्या तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जाव म्हणल्यार मरी आनी त्या प्रमाणे आमी ते उतार स्विकार करता तर ती परिक्षा जाल्ल्या उपरांत ताचे सवय आसूंक आमी योग्य गी म्हणलें. म्हज्या सोम्या सवय आसूंक हांव योग्य गी म्हज्या सोम्या सवय रावोंक हांव योग्य गी. सांग पॉल जीव आसतनाच म्हणटा. जीव आसतना तो कोण आसो रोमन्स चॅप्टर 14:8 जीव आसतना तो कोण आसो मेल्यार कोण आसो हांव जियेल्यार मेल्यार हांव कोणा खातीर जियेता हें मरता म्हणटा आयका. आमी जियेता जाल्यार आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या खातीर सोम्या खातीर आमी मरता मरता जाल्यार तेय सोम्या खातीर तशें तशें आसता. जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याची सोम्याची मात फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचो 1:21 तावन फिलिपियन चॅप्टर 1:21 तावन आयका. फिलिप घरां पयल्या पत्रां वचो 1:20 म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मरचें म्हळ्यार फायदो. मरचें म्हळ्यार फायदो. अबा कोणी सांगूंक शकतात की पळया भाव कित्याक तो सांगता तशें गालात घरां पयल्या पत्रां वचो 2:20 कित्याक तो तशें सांगूंक शकता आयका. क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला क्रिस्त सवय म्हाका कुर्सायला एकवटायला ताच्या मोगांत हांव आसा उजवाडांत हांव आसा ताच्या शांतीन समाधानांत हांव आसा कुरप्यांत हांव आसा ताच्या सवय दाखवाली सवय फांटो एकवटलेल्या बरी हांव एकवटोंत आसा देखून हांव आतां जियेता तो हांव न्ही हांव जियेता तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. हो एकवट वाडावळीचो सगळो आमचो कितें म्हणटा उद्देश आमचो वाडावळच्या रेतीर असो 5 दीस असो आमचो उद्देश जावन आसलो. आनी वाडावळच्या निमाण्या दिसा हर एकल्यान म्हणूंक जाय सोमी आनी एकामी जाल्या सर्गीच्या खानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी एकामी जाल्या सर्गीच्या खानांत. मुखार आयक. बंगार उजवान घालून तापसतात तशें ताणें तांकां तापसली आनी होम बलये परी तांकां मानून घेतली. तांच्या सर्तेच्या दिसा ती परसळटली. तुका तापासला हें उतार कित्याक भाव भयणीनो निरंतर हें उतार कित्याक तुजी म्हजी आमची तापासणी करूंक तुका आनी म्हाका आमकां शुद्ध करूंक. हांव उलयल्ल्या उतरा वरी तुमी सवरून बेंडून नितळ केल्या मात्र न्ही जुवां संजेला 17 कितें म्हणटा 7 वरी तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार आस तरी उतार परत परत तुका म्हाका आमकां कित्याक येता कित्याक तुमकां सट जालें म्हण चिंतात न्ही तुमी जड जालें म्हण चिंतात न्ही हें कालें आपत्याचे 100 दीस उतार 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 हें कित्याक आयका. 7 वरवीं तूं तांकां 7 वरी तुवें 7 जाणां जावचे खातीर आनी पवित्र जावचे खातीर. कित्याक तुमी सदांय नातात थोड्यांक ना सोय ना कोण ना म्हयन्या हे पटी कोण ना कित्याक सांगा कसली नितळाय कूड नितळ करून सकाळीं 2 परां संजेर तुमी नातात जाल्यार आत्मो नितळ करूंक हें उतार आत्मो नितळ करूंक हें उतार तुजें मन नितळ करूंक हें उतार तुजी चिंतना उतरां भोगना तुजी सगळी जिणी नितळ करूंक हें उतार. तुमकां चिंतना हें सोड जालें हें जड जालें कोणाक हें परत देवसाच्या पिळगेन सैतानान तशें मतीन घालचें कित्याक हप्त्यान 2 दीस सैतानान तें मतीन घालचें.
आम्ही कितल्या पोटी जेजून म्हण जितल्या पोटी तुम्ही ते करतात मिसाचे बलिदानी जितल्या पोटी तुम्ही ते करतात ते म्हज्या कोरिंथीयांना पहिल्या पत्र वाचो 11 आणि 20 आणि 20 आणि 7 ऐका जितल्या पोटी तुम्ही करतात ऐका 1 Corinthians chapter 11 verse 26 down कित्याक हा. जितले पावटी तुम्ही हो उंडो खातात जितल्या पोटी पळय जितल्या पोटी तुम्ही उंडो खातात आणि ही काल्स ही पियेतात काल्स पेतात तितले पावटी सोम्याचे मरण तो परतून तो येसर तुम्ही परगट करतेल्या परत्यान तुम्ही वडोली भावान तो उडास काढलं मुझे खातीर मुझे पासत म्हजो जेसू कोसार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बाचाव केलो दुसऱ्या वाचप त्यांचं जावन आसा ह्या सगळ्या दुसऱ्या वाचो नियाळ तेच कंतारांत आसा पण ताच्या पयले मुखार वाच परीक्षा तांच्या सर्तेच्या दिसा ती परसळटली देखून उतरा वरवीं आमी नितळ जाताना आमी कितें जाता परजळटा न्ही कुडींत आत्म्याचो परजळ तुजी चिंतना तुजी उतरां तुजी भोगणां तुका धैर्य तुका कितें म्हणटा भावार्थ तुजो भरवसो तुजी पातयेने तुजो विश्वास तुजो संबंध तो स्पिरिच्युअल कितें म्हणटात रिलेशनशीप हो परजळ ती परजळटात सर्व्या मदल्या किटा परी ती धांवतली ती राष्ट्राची नीत करतली आणि परसांचे रासवट चलयतली आणि सर्वेस्पोर सासनाक तांचो राय जातलो आनी वय पळय न्ही देवाच्या उतरावरील तूं नितळ जालें जाल्यार ह्या संवसाराच्या कोणाकच तूं कसलो स्थान मान देना तांचें काम तांकां तांची जबाबदारी तांकां तुजो राय कोण जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय स्वर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय स्वर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो 31 वर्सां हांव म्हज्या जेजूक म्हजेर पदवी चलोवंक हांवें सोडल्या शिवाय न्ही आनी कोणायकी कित्याक तो म्हजो न्ही आतां सांगलें न्ही आतां म्हणून आमी खंयचें तें कांतार आत्तां म्हणलें आमी मेळचो ना खंयसर मेळचो ना जेजून दिवचो मोग तो कोणी दिवचो म्हजो जेज म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी हर एका कंतारांत पळय न्ही कोणाकून सुबातला कोणाच्या एकवटान कोणाचो संबंध त्या दाखयता निमाणे ताचेर पातयेतल्यांक हें सत ताचेर पातयेतल्यांक हे सत समजतले देखून म्हाका हें सत कितलें समजलां की कित्याक म्हणजे पातयेने ताचेर मात्र न्ही कोणाचेर ही सतां हे गुट हे मिस्तर सर कित्याक राजा ते बेश्टच वारार उलयता आमी चिंती नाका भावान हें वारार उलोवचें हें न्ही दुसरी शिकोवन जावं पळय थोड्यांची तुमी एका ते वारार उलयतात ना हे कितें म्हणटात बुन्याद हांवें सांगलां न्ही कोलोसेकारांक बरया पत्ता मातसो 2 वर्सो सोम्या जेजूक तुमी तुमचो सोमी म्हूण स्विकार केला तर ताचेर तुजी जिणेची फाळां रोंबोवन दीत म्हणटा ऐका क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हण स्वीकार केला देखून आता क्रिस्त जेजूक म्हणटा ना तेला इल्ल्या माकल्ल्या अभिषेक जाल्ल्या देवाच्या पवित्रात्म्यान भरिल्ल्या जेजूक तुम्ही सोमी म्हण स्वीकार केला देखून आनी कोणा की क्रिस्त आनी कोणी क्रिस्त न्ही हांवें सांगलां तुमकां जेजू मात्र एकलो क्रिस्त कित्याक बापाच्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन तो बरला संपूर्ण तरान क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्ताक तूं सोमी म्हणून तुजो सोडवणदार म्हणून तुजो तारणदार म्हणून तुजो रक्षक म्हणून तूं स्विकार करता वय तर ताचे सोमे जियोंक फुडें सरा पळया न्ही इल्लें चिंतून पळया म्हज्या सोम्याक हांवें म्हजो रक्षक म्हजो सोमी म्हजो सोडवणदार स्विकार केला गी म्हणलें तुमकां कसं विचारा सोमी म्हजो सोडवणदार सदांच म्हजो भजवंदार रगता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आदार सोमी म्हजो सोडवणदार सदांच म्हजो भजवंदार रगता आमकां हर एक दिसा पळया सतां पळया बा म्हयन्या ह्या सताचेर तुजें जिवीत तूं बांदून हाडटा तर घट्ट निट्ट फिट्ट केन्नाय
देखून हे सत तांकां समजतलें आणि ताचेर विश्वास दवरतात ती आनी ह्या जेजूचे विश्वास दवरतात ती ताचे सवय मोगांची येतली ताचे सवेन जियेतले देखून सांगता जेजूच्या मोगान हांव राव जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दोलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता तो म्हाका दोलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक ताजे सवेन ती जियेतली कित्याक कित्याक ताणे विंचून काडलेल्यांक कृपा आनी दया लाभतली झड लागी करपा मेळ लागी दया कोणाक कोणाक कोणायकी न्ही ताणे विंचून काडलेल्यांक दाखवायले समय फांटो जावन एकवटलेल्यांक ताका सोमी म्हणून स्विकार केल्ल्यांक तो एकलोसो क्रिस्त अभिशिक्त बापान ताका धाडलेलो म्हणून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता तुमकां समजतलें जो असो शुभ वर्तमान अवसर 6:30 आनी 7:40 पर्यंत जॉन 6:37-40 बापान म्हज्या आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें आयकलें बापान कितें म्हज्या अधीन केलां तें सकट म्हज्या सरशी येतलें आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदींच पयस करीसो ना ताणें वत्ताय केल्या गे तुमकां कोणाक वत्ताय आनी व्हड हाडलाय पण येतेल्यांक ताजे सरशी येतेल्यांक हांव केदींच पयस करीसो देखून ना. या जेजू सरशी कस्ता तेल्यान जेजूक आपडा तुमी लोकान या जेजू सरशी कस्ता तेल्यान जेजूक आपडा कालच्या दिसा हांवें त्या भयणीचो जेमिमा रॉड्रिगासाचो हांवें दाखलो दिल्लो तुमकां ताजे पण संजेर म्हाका कितले विडियो आनी कितले ताजे विशयांत ते कशें मागण्यांत आसा ते कशें प्रेज एंड वर्शीप कंडक्ट करता कशें त्या पास्टर रामबाबून ताचेर मागणें करून ताका धाडिल्लें हे पळय विडियो म्हाका आयल्यात ताचो बापूय धरले आवय धरले ती सकट मागण्यांत आसात भाव भयणी कशें तुमी हांगा आसा बाय तुमी चिंता नाका हे भयण काल क्रिकेट मैदानार क्रिकेट मात खेळटा ह्या भयणीत हांव हेरांनी शिकायचे काम करतल्यांनी केलतेल्यांनी ट्युशन दितल्यांनी आनी खंयचें हें ऑफिस तें ऑफिस म्हणून आनी काले वर्क फ्रॉम होम म्हणून कोण पळय करनासता ह्या भयणीत हांव शिकायचे ते मैदानार खेळटा वय पूण ताजो चड आनी चड वेळ मैदानार खेळ केदाळा त्या वेळार तें खेळटा जावं पुरो हेरा वेळार तें आसा मागण्याच्या पंगडा सांगाता आवय धरली बापय धरलो तें धरलें दोगी भाव धरले मंगळूरचें कुटाम तें बॉम्बे वचून थंय सेटल जाल्यात आनी ताच्या बापाय विरोधी आतां हाका अशें पुराय पब्लिसिटी मेळटा बापाय विरोधी थोडे आसात न्ही अन्नाडी बापय तो कन्वर्शनार काल म्हणटालो धर्मांतर करतलो आनी काल मतांतर करतलो म्हण ताजेर आतां अपराध मांडूंक सुरू केला तितून पर्यंत ती सोम्याच्या देखून पळया न्ही ताणें उक्त्यान ती साक्ष दिली कशें पावलान साक्ष दिली तितू साक्ष ताणें दिल्या तिमोथी बरयल्या दुसऱ्या पत्रां 4 आनी 17 सांत पावल कितें म्हणटा त्याच प्रमाणे ह्या भयणीन जेमिमा रॉड्रिगासान कालच्या दिसा थंयसर सगळ्या लोकां मुखार हजारांच्या हजार लोकां मुखार जेजूक साक्ष दिली आयका पूण सोमी म्हजे बगलेनच रावलो सोमी म्हज्या बगल्यानच रावलो आनी ताणेंच म्हाका गटाय दिली हें उतार ताजें तें काल जारी जाला कित्याक ताणें सोम्याक उलो मारलो हांव असक्त जायना सोम्या म्हाका तूं शांत राव हांव तुज्या पक्षान झुजता म्हणून ताणें तें देवाचे उतारी काण दिला त्या घडयेंत सोम्यान बॅट धरले आनी नॉट आउट देखून आमी चिंता सोम्याची गरज काल मागतल्यांक मात ना हर एक काम करतल्यांक सोम्याची गरज तूं टिचरीचें काम कर तूं शिकताय जाल्यार भुरगें जावन शिकताय जाल्यार तुका हर एकल्याक सोम्याची गरज एका ड्रायव्हराक सोम्याची गरज एका पयनाऱ्याक सोम्याची गरज एका शिकच्या भुरग्याक सोम्याची गरज एका रांदतेल्या की कुक म्हणटा आमी रांदप्याक सोम्याची गरज पूण तुमी सबारपटी ताका उलो मारिनात सबार जाण कितें निश्पाला जाल्यात आनी चिंता काली विनवणीचे मागणें केल्या पुरो हात उखल निमी घाल्या पुरो न्ही तुजें हर एक काम करतना सोम्याक सांगाता घेवन तूं काम कर तुजें काम हर एक सफल जाता 31 वर्सां जावन हांवें सुरू केल्लें हर एक काम सफल जालां कित्याक म्हजो पार्टनर जावन आसलो जेजू न्ही आनी कोणी थोड्यांक तुमकां थोडीं कामां करतना तुमकां इल्लें दोळ्यांक तोपता त्या कामां ती म्हाका सांगात दिता आदार दिता सोमी
तुम्ही तेही मागता जावं पुरो पण हांगा काम करताना हर एक काम करूंक तत्सो पवित्र आत्मा प्रेरण दिता मात्रणी धैर्य दिता मात्रणी हर एक काम वेळार शिस्तेन करूंक की शिकयता ते खंयच्याच कामांत हांव निर्फळ जावं ना साबार जाण तुमी कित्याक फेलियर शिकची भुरगीं कित्याक फेलियर एकली बहीण म्हाका सांगाता मेळ्ळी सकाळीं मेळ्ळी फादर जायते फावटी परीक्षा दिल्यार पास जायना पास एका मार्का हांवें सांगलें ताका पयलीं असो मॅसेज हाड नाल्यार ताजो वॉट्सॅप नंबर म्हाका दी हांव ताका थोडे विडियो धाडटा आं ते म्हणे आयकून मॅसेज येवन दी नेक्स्ट अटेम्प्ट ते पास जायना जाल्यार हांव म्हजें काम सोडटां तुमकां सोडून दिता आज आमकांच आमी घट्ट धरला आमच्या मंड्याक आमी घट्ट धरला सोम्याक आमी ते कोणशान दवरला कशें आमी उत्तीर्ण जावचे कशें आमी सफळ जावचे जो म्हणजे असो 15 वळ 5 जिजूनच म्हणा मुज्जे विने तुम्ही कांयच करूं शकनात ऐका वय हांव दाखवाल हांव दाखवाल तुम्ही फांटे तुम्ही म्हजे फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता म्हजे थंय कोण रावता आनी जाचे थंय हांव रावता जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता यथेश्ट फळ दिता कित्याक कित्याक म्हजे विणे मुज्जे विने तुम्ही कांयच करूंक कांयच शकना करूं शकनात जिवे धाकले न्ही हांवें सांगलां तुमकां विथ जीजस आय एम हिरो विदाउट जीजस आय एम झिरो म्हणून देखून आनी मुखार जाल्या रे बाबा कोणी नटले कांय फरक पडना ताका तुमी सांगता गेया देखून सांगा जेजू म्हणटा म्हज्या दिन दिल्यांत तांकां हांव कशें सांबाळटा राखता आनी परत म्हज्या बापाक हांव समर्पण दिता पळय ऐका आयच्या शुभ वर्तमानेंत कित्याक हांव सर्गींत हांव देवून आयला हांव सगळीं हांव देवन आयला तुमकां खाली पळोवन वचूंक न्ही म्हजी खुशी करूंक न्ही आनी म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक म्हाका धाडला मोइजेक धाडिल्लें गी ना मोइजेक धाडिल्लें गी तो गेल्लो कित्याक धाडिल्लो एक्झोडस चॅप्टर 3:7 कोणें धाडिल्लो कित्याक धाडिल्लो ऐका मोइजेक कोणें धाडिल्लो कित्याक धाडिल्लो एक्झोडस निर्गमाच्या बुकान 3 आनी 7 आनी सर्वेस्परान म्हळें सोरेस्पमळे हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां इजिप्तांत हांवें म्हज्या लोकांचें दळदिरपण पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकारी ताका दग दितल्या अधिकाऱ्यांच्या सुटका मेळचे खातीर हातांत हांव सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या तांची दूख म्हाका कळीत आसा देखून तांकां इजिप्त घरांत सोडोवंक आनी दूध आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगराच्या हित्तीताच्या अमोरिताच्या फेरिजिताच्या हिविताच्या आनी जेबुजिताच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयला देखून इस्रायलितांची बोब आतां म्हाका पावल्या आनी इजिप्तगार तांकां कशें दग दितात म्हण हांवें पळयलां तर आतां ये आनी म्हजे परचेक इस्रायलितांक इजिप्तांतली भायर काडूंक हांव तुका फाराव्या सरशीं धाडटां हांव धाडटां ये आपयलें कोणें वच धाडलें कोणें ये कित्याक विसरा तो आपयलें ताणें धाडलाय ताणें आज हें विसरात हांगा जेजू की धाडिल्लें कोणें म्हज्याच कुशीन हांव येवंक ना म्हणटा जेजू ऐका फाटी वच हांव सर्गींत हांव देवून आयला म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक कोणें धाडिल्लो म्हज्या कंतरांत आसा न्ही तें R11 कितें आसा तें एक घडी तुमच्या उडासा काडी शब्द मोनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारक तो जाव मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो बापान ताका धाडिल्लो न्ही ताची खुशी करूंक बापाची खुशी करूंक देखून आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही कितें ती ताणें म्हज्या आदीन दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें होगडायनाये बगार निमाणे दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयसे म्हूण आतां तुका कोणी खंयची जबाबदारी तुज्या तब्येन दिला तुज्या अधीन दिला तुका हें कितें कितें म्हळ्यार समर्पण दिलां सगळी जबाबदारी ताची खुशी कितें तुज्या जबाबदारेन तुवें कितें करचें तुका जाय जाल्ल्या भुरगीं सांबाळूंक वचा की ना घर सांबाळ्ळा म्हळ्यार सांबाळूंक वचा की ना तेका हांगा जेजू म्हणटा म्हज्या अधीन दिल्ल्या होर एकल्या कोणाक हांवें ओगडायनाये बगार
निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठयसे म्हूण. हांवें तांकां जिवंत उठयचे म्हणून तांकां जिवंत दवरचे खातीर पुनर्जिवंतपणान तांकां बापा समें एकवटावचे खातीर बापाच्या महिमेन तांकां हाडच्या खातीर हें काम जेजू एकलोच करता. दुसऱ्यांचें कोणाचें काम न्ही भाव बीन तें. दुसऱ्या कोणाकय आमी सत मानल्यार वळखल्यार हें काम जायना. जेजूक एकल्याक मात्र आमी सत मानल्यार घट्ट धरल्यार. देखून हांवें सुरवेर सांगलें पोता तूं कोण आसो डाडा हांव जेजूस बळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्या. पोता तूं कोण आसो डाडा हांव जेजूस बळा तूं कोणाचें मम्मी हांव सोम्याचें. आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाचीं आमी भुरगीं जेजूचीं आमी भुरगीं देवाचीं आमी. मुखार ऐका. पुताक देखतल्या आनी सत म्हणटल्या प्रती एकल्याक सासणीक जिवीत मेळासय हिस्स म्हज्या बापाची खुशी. तरी बाप कितें खुशी व्हरता पुताक देखासे पुताक वळखासे पुताक सत्मान दिसे. पळया न्ही बाबा उरलें खंयचें आसा सोड सोडा नाका. वो धर्म ही जात हें काले म्हणटात बरो नाडला व्हडलें वजें वजें भर दवरला तुमच्या माथ्यार. हें कर तें कर पुर्वजांतल्यान देंवन आयल्यो व्यर्थ जिविताच्यो पुराय रिवाज्यो रिती तुवें आनी हांवें ताका वळखुया ताका सत द्याव्या मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखुया ताका जाणा जावया मोगताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा. बापाची खुशी. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां जो संवंजला वस्तू 17 आनी वळ 3 कितें म्हणटा हें सासणीक जिवीत हें कितें तें सासणीक जिवीत हें तुका तें सासणाचें जिवीत जाय तर सर्गाक थंय वचून पावोंक जाय तर तुका एकल्या खऱ्या देवाक ताका खऱ्या निजा देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू आनी क्रिस्ताक तुवें धाडलेल्या पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुचें. देखून जेजूक देखासे जेजूक वळखासे जेजूक सत्मान दिसे. आनी वळखोंक ना जाल्यार पुरा कशें कॉल म्हणटा उस्तून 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 न्ही आनी मेळटा गे आनी मेळटा कणगी सो बेल लायला लायला पुरा ताका घालून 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 सुमार 4 म्हयन्या उपरांत उस्तितात उस्त वयल्या बारी उस्तितात की मत पोत्तून उस्तितात सांगा कोण घेव तितलें उस्त भांगार उस्तिता ना वयल्या बारी उस्तिता हांगी मसली धरतना चडी धरतात की हाका वतात दर्याच्या गुंड्याक वेतात आनी गुंड्या खंय हांगा तो चडी तो 1 किलोमिटर गुंड्या की आनी कितलो किलोमिटर देखून 6 दीस 10 दीस वचून येतात गुंड्याक वचून बरेंतली बरी दर नाडटात. हें कितलें बरें समजता आमकां बाबा. देखून हें वळखचें गरजेचें. देखून देवाचें उतर कितलें आमी आयकता वाचता मात्र न्ही परत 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 ह्या भावार्था कितेंय तुमकां दुसरें कितें अडचण येता जाल्यार पयस करा पयस करा. जेजूच्या एकवटांत रावन तुमकां कोणीय तुमकां अडकल जाल्यार तांकां पयस करा न्ही जेजूक पयस करचें. हें घट्ट धरात. जेजूच्या एकवटांत तुका रावंक कोणीय तुका अडकळ हाडटा जाल्यार तांकां पयस करा न्ही जेजूक. जायत्यान कितें केलां जेजूच्या एकवटांत रावंक म्हाका इश्ट अडकळ जेजूक सोडला इश्टाक धरला. खाम अडकळ खाम धरला आनी जेजू सोडला. तुजें काम तुका सर्गाक व्हरिना. तुजो इश्ट तुका सर्गाक व्हरिना. तुजी कितलीय जाणवाय तुका संवसारी जाणवाय तुका सर्गाक व्हरिना. तुज्यो कितल्यो साटल्यो पटल्यो सर्टिफिकेट आसून दीत तुका सर्गाक व्हरिना. संवसारांतली बॅप्टिजम सर्टिफिकेट कन्फर्मेशन सर्टिफिकेट तुजी मॅरेज सर्टिफिकेटी तुका सर्गाक व्हरिना. आयकोन सगळ्यांक कळून पूण देवा मुखार वो मुजो म्हणून जो माथेवाच्या वांजेलांत वचो 10 आनी 32 सांगता हांगा आसतानाच जेजू तो म्हजो
जेजू हांव तुजो जेजू मोग आसो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोग आसो जेजू तूं म्हजो हें गरजेचें. आतां आयका. देखून मनशां हुजीर मनशां उजेर, इश्टा उजेर, भावा उजेर, भयणी विरोध, घोवा उजेर, बायले उजेर, भुरग्यां उजेर, जो कोण इवन वडिलां विरोध उजीर सॉरी विरोध न्ही वडिलां उजीर, जो कोण कोदवेदारां उजेर, रायां उजेर, याजकां उजेर, श्रेश्ठ याजकां उजेर, जो कोण जो कोण आपण म्हजो पाटलावदार म्हूण परगडता आपण म्हजो पाटलादार म्हूण कोण परगडता ताका सर्गीच्या म्हज्या बापा हुजीर सरकार म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. देखून सांगलें हांव क्रिस्तांव न्ही हांव क्रिस्तासो. पळया न्ही गी आनी कितें तुमकां धैर्य मेळना जाल्यार देवाची उतां तुमी गट्ट धरूंक ना. तुमच्या भावार्थान तुमी ते रावूंक नात. तुमी कुडीच्या मरणाक भियोवन आसात आत्म्याच्या मरणाक तुमी आनीक भियोंक नात. पाटी येवन वास मुखार वयल जालो. पुताक देखतेल्या आणि सतमंतल्या प्रति एकल्याक सासणीक जिवीत मेळा जाय हेच म्हज्या बापाची खुशी. वय हांवें तांकां निमाणे दिसा जिवंत उठयतलो. जेजे एकवटांत आसा जेजूच येतलो आनी तुका व्हरतलो येतलो येतलो व्हरतलो रावतलो न्ही तुमकां खाली रावतलो म्हण जालें येतलो व्हरतलो बापाच्या गोपान तुका दवरतलो म्हणटा जेज. ताच्या महिमेन तुका दवरतलो. आनी हें ताणें संवसारांत आसतना तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर पातकी जावन आसलें आमचे खातीर ताणें केल्लो त्याग दाखयलो. मोग कितें म्हणलें रोमाकारांक बरोवन सांपावल आमकां सांगता. रोमाकारांक बरयलें पत्र 5 आनी वळ 5 तावन 11 रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5 to 11. असलो बरवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला. पळया न्ही जेजू संवसाराक धाडन उडोवलें आमी सांगलें देवान संवसाराक इतलोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याक वो मोग पळया न्ही जेजूक धाडन ताणें आमकां दाखयला वय मू मात न्ही जेजू सारका सोडून गेल्ल्या उपरांत तसो मोग पवित्र आत्म्या मुखांत ताणें आमच्या काळजांत वतला. जेजू सरका सोडून गेला देखून आमी खाली म्हणची दिनाकात. जेजू सरका सोडून गेल्ल्या उपरांत पवित्र आत्म्या रुपार बापान ताजो मोग आमच्या काळजान घाला देखून आमी जॉली सर्गींचे राज म्हळ्यार पवित्र आत्मो दिता तो संतोष जॉली. कोणा ते पवित्र आत्मो आसा ती केदाळे जॉली. कोणा ते पवित्र आत्मो ना ती केद नाही खाली. पळया न्ही घाला घाला पवित्र आत्म्या मुखांत ताजो मोग आमच्या काळजांनी वतला देखून आमी निराशी जायना. कित्याक आमकां आनीकय कितेंच करूंक सकत नासलेल्या काळार क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतस खोट्यां खातीर आपलो जीव दिलो. पळया न्ही देखून तेंकां बेश्टें बरोवना म्हजे खातीर म्हजे पास म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारो म्हाका ताणें पातकां खातीर रगत वारोन म्हाका ताणें. खोटे जावन आसल्या पातकी जावन आसल्या तुजे खातीर म्हजे खातीर देखून हांवें सांगलें न्ही जेजून म्हाका दिल्लो संदेश हांव तुजे खातीर मेलां तूं म्हजे खातीर जिये. हो संदेश म्हाका दिल्लो जेजून. हांव तुजे खातीर मेलां तूं न्ही धर्मा खातीर न्ही संस्थे खातीर न्ही वडिलां खातीर न्ही कुटुंबा खातीर न्ही सैऱ्यां तेऱ्यां खातीर न्ही इश्टां खातीर न्ही कोण्या खातीर कोणा खातीर म्हजे खातीर जिये. आज तुमी सांगूंक शकतात की हांव म्हज्या जेजू खातीर जियेता हांव म्हज्या जेजू खातीर वावरता. त्या दाळ तुमी म्हणयता हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसा. पयलें उरलें पळय आपेस त्या त्या जाग्यार पडटा. आतां हांव जेजू सोम्या एकवटांत आसतना उरलें पळय सांडलां सोडलां तुमकां सोडलां सांगा तुमच्यो गरजो सोडल्यात गी तुमी सार नासतना सगळें तयार करून दवरलां तुमकां. हें जेवचे एकवटांत आसल्या वरवीं तुमकां बसूंक तुमकां अंक जाय जाल्यार वेवस्था सगळें पळय एका भयणीन तें बरयलां आनी एका तो शिकवण तें वाचून सांगता ताका हांगा वयर येवन ताका तें सांगूंक जाय आसलें म्हाका अवकाश मेळो ना ताका अवकाश दिवंक. ताणें बरयलें तें तुमच्या म्हाका वाचून सांगता येता आनी ताकाच येवन हांगा सांगूंक शकता ताका साक्ष दिवंक.
तुजे खातीर म्हजे खातीर ताणें केल्लो त्याग कितलो ऐका आनी कितें केलां एक वर्त्या मनशा पासत मरोंक कोणी एकलो मुखार सरल्यारय सरलो पूण नितीवंत मनशा पासत सासारायन मरोंक कोण तो तयार होय नितीवंत मनशा खातीर कोणी मरोंक तयार ना पातकां खातीर कोणी मरता गी बरो मनीस हो हांव मेल्यार म्हणनी तो जायचे संवसाराक आनी थोडीं वर्सां ताणें वाचसा जाय म्हणून नितीवंत मनशा खातीर बऱ्या मनशा खातीर संवसाराक बरें करच्या खातीर कोणी मेल्लो आसा सांगा बदलाक मॅक्समिलियन कॉल्बे तो जाणान गी प्रामाणीकपणान निर्दोशी जिणी जिवन शांतीपणान जियेलो तो एका आनी ताज्या सांगात्या कैद्या खातीर तो ताज्या जाग्यार तो फाशी स्विकार करता ताका बायल आसा भुरगीं आसा म्हण पूण हांगा म्हणटा एका नितीवंत मनशा खातीर बऱ्या मनशा खातीर संवसाराक जाय जाल्ल्या मनशा खातीर कोणी मरोंक तयार आसात की ना तसल्या परिस्थितींत ऐका पूण आमी पातकी आसल्या तेदना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो पातक्यां खातीर पातकां तावन सोडका देव संवसाराक सर्गे सत दारवटो आमकां उक्तो केल्लो पातकां तावन सोडका देव संवसाराक आयलो सर्गे सत दारवटो आमकां उक्तो केल्लो हालेलुया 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 मुखार आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता तें दाखोवन दिलें पळया न्ही गी देवान तुजो म्हजो आमचो कितलो मोग केला आमी नासवन वेचे ससनाच्या त्या मरणावरी दुसऱ्या मरणावरी ससनाच्या कॅस्तेंत त्या गंधकाच्या सरोवरांत आमी नासवन वेची तसल्यांक आमकां जीव आसतना बचाव करूं मेल्ल्या उपरांत बचाव जायना भाव मेनून एक उडास दवरा मेल्ल्या उपरांत तूं आनी हांव आमी मेल्ल्या उपरांत कोणी कितली मिसां भेटोवन दीत कितले ससना सुशेव दी ताका सुमिया म्हणून बोब मारून दीत कांय जायना तेका कोणाचेर तूं तुज्या आत्म्याची बचावी कोणी तुका जोड दिता म्हणून तूं वंदोवन जियेनाक तुज्या आत्म्याची बचावी तुज्या हातांत आसा ती मेल्ल्या उपरांत न्ही जीव आसतना कितलो तूं नितळ निस्कळ निर्मळ जावन ताका मानवाच्या रितीन तूं जियेताय कोणी कितलें सांगून कितें देवान आयिल्लो पयसा बातावन देवान आयिल्लो कितें रिती रिवाज आसलो खंयचेय तें तुका उपकारा पडना पवित्र पुस्तका प्रमाणे तूं जीव आसतना भगवंतपणी जियेलाय गे पवित्रपणान जियेलाय गे देवाक मानवाची जिणी जियेलाय गे रोमाकारां पयल्या पत्रां वचो 12 वळी एक नवें जिवें बलिदान जावन तुका आसतूं भेटय जीव आसतना न्ही मेल्ल्या उपरांत ऐका तर बाबानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओड काकुळटी सोगडास काण हांव तुमचे लागीं प्रार्थिता ताका मानतात आसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक जीव आसतना तुमकांच तुमी समर्पण जाय सकाळीं उलयता फाल्यां मेल्लें सो दीस म्हणटा वादलो उडास काण हे पळय आमचे आदले पोळेकर न्हू जनेलार दवरतले खंय आमच्या बाबांनी पोळेकर जनेलार दवरले खंय एक पायंट सोरोय दवरलो खंय शेजारच्या बापून येवन पोळोय केलो सोरोय पिवन गेलो खंय आज सकाळीं सांगतात म्हाका आनी हे आमचे अनभव ते अक्रिस्तांव हिंदू भाव आसात न्ही ते कितें करतात तांचे कितें आसा पातयेनी आसा तांणी कितें रांदून दवरल्यार कावळो येवन केल्यार तो मेल्लो मनीस कावळ्या रुपार आयलो केवून गेलो तांचो आत्मो बचाव जालो म्हणून कावळोय तुका बचाव करिना मावळोय तुका बचाव करिना कोवळो तुका बचाव करता कावळो बचाव करिना मावळोय बचाव करिना पूण वो कोवळो तुका म्हाका आमकां बचाव करता मेल्ल्या उपरांत न्ही जीव आसतना आनी माने क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेल्या क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां सोडयला मात न्ही आमी नितीवंत जाल्या आनी देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेल्या देवाच्या क्रोधांतली आमकां बचाव केला आमी ताचे दुस्मान आसता आपल्या पुताच्या मरणा मारिफात देवान आमकां राजीकन घेतल्यान जाल्यार आतां ताचे इश्ट जाल्ले आमी जिवंत क्रिस्त मारिफात ताचे तावन आनीकी चड विशेष तरा जेजू थंय आयिल्ले आमकां कशें वेचीक पुताक ताच्या बापायन आरोन धरलो पोटलून धरलो संभ्रम आचारान केलो आनी त्या पुताक मोचे घालयले दोगलो घालयलो मुदी घालयली मात्र न्ही व्हडलो धाबाचो आचारान केले वय तशें जेजू मारिफात आमी पाटी बापा सशें आयल्या वेळार सर्गीच्या राजांत एका पातक्याच्या परतोवन थंय दुता मध्ये देवदुता मध्ये व्हरतो संतोश जातालो देखून गळाय नाका फाल्यां हांव बरो जाता फाल्यां हांव सरको जाता फाल्यां सारिल्ले म्हजी वायट साल हांव मुखार सरता म्हणल्यार चिंताप नाका आजच ही घडी वत्तो आईन काळ
देखून न्हू दारून जाल्लीं काळजां आसत जाल्यार संवसाराक आशेवन तुमी जियेता जाल्यार भाव भयणीनो ती आशा सोडा. एकच जावन दी तुजी म्हजी आमच्या आशा. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवे सदांच रावचे. एकच म्हजी आशा. ह्या संवसारांत जीवन आसतना जिवच्या एकवटांत आसूंक आनी ताका वळखल्या वरी सत मानलेल्या वरी मात्र न्ही ताच्या एकवटांत जियेल्या वरी ताणें कितें बसलां तें ससनाचें जिवीत आमी सर्वांनी जोडचे खातीर ताच्या एकवटांत रावया. भावार्थान ताका आमचो सोमी सोडवंत आमी स्विकार करया. मात न्ही ज्या वाटेन तो चल्ला त्याच वाटेन चलोवंक ताजो आदर आनी आशिर्वाद करपा आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.